2 माप घेयल्याय जायाचे आनी ते हांवें 3 उदकान धुयल्याय आनी 4थी उदकां फुगो घालन आख्खे रात दवरले। आमी 2 नाल्लां सोय घेयल्या। 2 नाल्लां सोये हांवें एक माडा कुडक घायला गोडाचो आनी 200 ग्राम उशीं गोड घायला आनी तें बरें मिक्स केला आनी तितून हांवें अर्द चाये कुलेर एलचे पावडर घायला आनी तें बरें मुड्डून हांवें तें गोड मोव जावपाक हांवें सायडीन दवरला। काल तांदूळ हांवें फुगोवंक घायलो ते उदक आयज भायर उडयता आनी ते 2 पाटी मिक्सरान घालून हांव आंटिता आनी जाय तितलें उदक घालून ते आंटपाचे। चड पातळूय करपा न्ही, सुकें दवरूंक जाय पीठ आनी बारीक आंटूंक जाय। इल्लेशें चाये अर्द कुलेर हांव मीठ घालता कित्याक त्या पिठाक टेस्ट येवपाक। आनी तें बरें मोडटा आनी सायडीन दवरता। हांवें पणसा पान घेयल्याय आनी ती बरी ओल्या लुकटान पुसले। आतां हांव तेजो हॉल कोत्ता आनी चुट्टा हीर घेवन तेका तोपिता आनी तुमकां जाय जाल्यार टूथपीक घेवनूय करूंक जाता। हांवें पातोळे पानां तशी करून ओल्या लुकटान पुसल्याय बरी आनी तेंचे आतां हांवें देंट आनी शेंपडी कातरल्या। देंट आनी शेंपडी भायर उडयलो ना ती हांवें दवरल्या। पातोळे पान घेता आनी इल्लें पीठ घेता आनी पातोळ लायता। हात बुडबुडोवन तें पातोळ लावपाचें। मागीर पातळ लायले उपरांत तेजे हांव चून घालता आनी चून घालून तेका हांव पोत्तिता। पोत्तिता आनी तेका बोटांनी सायडीन सगळ्या बंद करता कित्याक ते चून न्हांवना जावपाक। आनी आतां हांव हॉल घेता आनी हॉल्याक पीठ लायता आनी सोबन तेका पीठ लायन बोत्ता। आनी तितून घालून त्या कोयल्या पीठ लायन पॅक करता। आत मुंगेले पातोळ्यो आनी होले रेडी जाले। आतां तांकां हांव कोपऱ्या उकडूंक घालता। आतां हांवें कोपरो घेयला। ल्हान आहा जाल्यार 1 लिटर उदक घालें आनी व्हडलो आहा जाल्यार 1.5 लिटर उदक घालें आनी तेंची शेंपडी आनी दांडी कातरलेले ते कोपऱ्यांक घायले कित्याक तेजो मागीर बरो वास येता शिजोता आसतना। आनी तेजे वयल्यान हांव त्यो पातोळ्यो मांडिता। पातोळे आनी होले मांडून हांव तांकां अर्दवर मायज उकडोवन दवरता। पातोळे आनी होले रेडी जाले। तुमच्यांनी संज्या हेस्ता करूंक जाताय, सायबणी हेस्ता करूंक जाताय 15 ऑगस्टाक। तुमकां सगल्यांक परबीत तुमकां आमगे व्हिडिओ बरो लागलो जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय।
देव बरें करूं म्हणटा.